आमका कितें लोकांची कंप्लेनी येताल्यो की हांगा रातचे इल्लिगल धंदे चलता, रातच्यो हांगा झगडी चलता, लोकांक फ्रीली सांजचे साता उपरांत भोंवपाक मेळना ह्या फुटपाथी वयल्यान. तेन्ना आमी आतां आज तिसरो दीस आमी कंटिन्यू दोन दीस वेनस्डे थर्सडे ड्रायव्ह घेतली. तेंच्यो पयलीं स फस्ट डे आमी स झोपडेच्यो काडल्यो, काडल्या बरोबर तेंच्या रातच्यो परत घातल्यो, परत घातल्यो म्हणून आमी थर्सडे परत आयले, परत तेंच्यो झोपड्यो काडल्यो. झोपड्यो काडून तेंचे सामानूय आमी जप्त केले तेंचे, आनी कालूय आमी रेट दवरलेली, पूण काल पावस पडलो, खूब हॅवी पावस पडलो, आमी ती कॅन्सल केली. आनी आज जर येत जाल्यार पयलो तेंची झोपड्यो नासल्यो, एकूच ती झोपडी आसली, ती प्लास्टीक बी काडल्या आमी, आनी त्या वरती बायलां सगळीं पळली पळली म्हणटकच आमी ती सगळीं पायपां जी पाय जी आतां सगळीं पिडब्ल्यू पायपां दवरल्या पळय ती सगळीं सर्च केल्या बरोबर. आतां तुमी पळयला कितकोसोच गांजा थंय ड्रग्स सापडलेले आसा. आनी लोक जी कंप्लेनी करताल्यो त्यो खऱ्यो जाल्यो. लोक खूब जाण सांगताले आमकां हांगा रातच्यो रिक्षा येता, रातच्यो टॅक्सी येता, वास्कोच्यान गाडयो येता, कॅसिनो वयल्यान ते नेपाली ते लोक ते हांगा हे व्हरपाक येता, कॉलेजीचे भुरगीं हांगा आसा येता. तेन्ना हो आमचो भुरग्यांचो फ्युचर फुडार हो सामको बर्बाद करपाचे हेंचे आतां म्हणजे हेंच्या खातीर हें जावपाचे आसले. तर 8 दीस पयलीं एका बिल्डरा कडेन 40 लाख कॅश घेवन फ्लॅट घेवपाक गेल्ले, खंयचे हेंचे कडेन इतके पयशे, हे इन्क्वायरी करपाचो टायम आयिल्लो आसा. हांव मागतां आमचे ऑनरेबल CM होम मिनिस्टर तेंचे कडेन की हांगा ही सगळे जर हांगा इन्क्वायरी घालची, इतकी वर्सां हांगा धंदो कसो चल्लो, कोण हांकां प्रोटेक्शन करता, कोण हेंचो गॉड फादर आसा, हेजेर हो हेजेर फूल इन्क्वायरी घालची आनी स्ट्रिकांतली स्ट्रीक हांकां पनिशमेंट हांकां दिवचे.